मोगेच्या भावांनो आनी भयणींनो, आमी जुबलेवाच्या वर्सांत आसा. आमच्या पापसाहेबान ह्या जुबलेवाच्या वर्सा आमकां दिल्ल्यो ध्येय आमी बरवशाची यात्रिकां म्हणून आदो आमी नियाळ करूंक आमकां ताणें उलो दिला. आमकां बरोसो दिवचो कोणें? जेजून आमकां ताच्या उतरां मुखांतर, ताच्या शब्दां मुखांतर आमच्या जिणेंत बरवसो चड आनी चड आमी जोडूंक हो आमकां एक ऐन संदर्भ ह्या म्हयन्याच्या 6, 7 आनी 8 तारखेर सांजेर 5:30 तावन 8:30 म्हणसर जेप्पू सेमिनरीच्या उक्त्या मैदानार हांगासर बायबला वयर, किर्तना वयर एक नाटकुळो आनी हेर भक्ती कार्य हांगासर सादर करतात. तुमकां वत्तायाचें आपणे आमी दिता. तुमी येवन हातूंत भाग घेवन आत्मीक आदाय तुमी जोडी जाय आनी ह्या मुखांतर करेजमाचो वेळ, भक्तीपणाचो वेळ बरवशान आमी येवन आमी जेजूच्या कश्टाचो नियाळ करून आमी जेजू ते लागीं सरया आनी भोव हांगासर आमकां मेळचो एक संदर्भ म्हणून काण घेवन हातूंत भाग घेवन चड आनी चड भक्तीपणान आमी जियोंक प्रयत्न करया. तुमकां देवाचो आशिर्वाद. जीवन क्रिस्ता